Jesu mogal Kitlo mobar ishtam so आमचे संगीती सत्रावता आमका सांभाळ सलता ताचे बागर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मो करतलो तासो सांगात आमकां दैविक मोगासो ताचे बगर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मो करतलो तासो सांगात आमकां वाटो दैविक मोगासो Kultaci kediwoti Kemoti sotoyoto Weci ketmian portlunderta Apna serta nanaita Bapa gita takawopso Kurpeshelia netayta आपले जगमा सांकाकावो तांचे थंय तो एक जाता बापा दिता तांकां वोसो kurpeshelia netayta आपले जगमा सांकाकावो तांचे थंय तो एक जाता मोगाळिश्टाची सुसौम्या ससातावन मोकरतेल्या मानताव सायबा तुजो सपोर्ट करताव नमस्कार Ergan tuka sumia Jesu Ergan tuka sumia Jesu Ergan tuka sumia Jesu Aradan tuka sumia Jesu Aradan tuka sumia Jesu Stuti tuka sumia Jesu Stuti tuka sumia Jesu Jai tuka sumia Jesu Jai tuka sumia Jesu आमच्या सौम्या मुखार ह्या घडये दिंब्या नेमी आसा ताचे हसरपण ह्या घडये आमचे मदें बगचें प्रयत्न आमी करया तसो सोमी तसो जेजू ह्या घडये उंड्या रुपी आमचे सांगता आसा तो जावन आसा करो इमॅन्युएल मनशा खातीर म्हज्या आनी तुजे खातीर ह्या संवसाराक मनीसांव जल्मलो मरी आनी जुजेच्या पासलेन तो वाडुल्लो देवळांत दैवीक जाणवाय ताणें जोडली लोकांच्या खातीर आपणाची जिवी समर्पण करूंक स्थान जाता जुआ मरिफात स्नान घेवन ताणें परगट मिसांव आरंभ केलें पातकेजीनी बदल आनी बरी खबर सतमना कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला ह्या उतरां मरिफात लोकांक देवाच्या राजाची वळख ताणें दिली पातकी जिवितांत पाठ करूंक ताणें लोकांक आपण दिलें ताणें गूण केलें ताणें शिकयलें ताणें दुखां पुसलीं ताणें विशेश करून देवाच्या राजाची नीस गडितां लोकांक वांटली मोग बोक्साने दयाळाय हे शेगूण जियोंक ताणें आपण दिलें येवकरिस्त ताणें घडोवन हो संवसार सरा पर्यंत हांव तुमचे संगत आसतलो म्हणली बसवणीकर हे म्हज्या उगडा साकारा म्हणलो आदेश ताणें आमकां दिलो आनी निमाणें कुर्सार आपणाक समर्पण करून आमच्या खातीर आमच्या सोडवणे खातीर आपणाचो जीव ताणें दिलो जीवन सावन नवे जिवीत नवो बरवसो आमकां ताणें दिलो तसो सोमी ह्या घडये ह्या उंड्या रुपी ताचे हजरपण आमकां दिवन आसा
तस आमच्या सुमयाक आमच्या जेजूक त्रिएका देवाक आमी आराधन करया. ताका हरसून आराधनाक आमी आयते जात आसतना त्यास त्रिएका देवाक वंदून गीत आमी गावया. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोचा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोचा बापा, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका सौम्या जेसू, आराधन तुका मोचा जेसू, आराधन तुका सौम्या जेसू, आराधन तुका मोचा जेसू, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका पवित्रत्मा, आराधन तुका पराक्लेता, आराधन तुका पवित्रत्मा, आराधन तुका पराक्लेता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. हालेलुया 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 दाविदाचे कीर्तन 63. देवाचो अत्रेगाची बोगणा देवाक पळोवनचे ती अत्रेगाची बोगणा आपुरबायेन तो उसारता. देवा म्हज्या देवा हांव तुका सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो तान येता. सुके करडे उदक नाटलेले दर्णी भाशेन म्हजी कूड तुका त्रेकता. देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळोवंक तुज्या पवित्र स्थानान हांव तुजेर नदर लायता. तुजो मोग जिवा प्रासड मोलादीक म्हजे ओण तुजी स्तुती करतात. जीनभर हांव तुका वाकणतलो, तुज्या नांवान म्हजे हात उबारतलो. रुचीक जेवण जेवलेले परी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो. उल्हासीत वंटांनी म्हजे तोंड तुजी स्तुती करतले. म्हज्या खातीर सदांच तुजो उगडास करता, कित्याक तूं जावन आसलोय सदांच म्हजो आदार. तुज्या पाकटाच्या सावळेन हांव उल्हासता.
म्हजो आत्मो तुका राखून लावला, तुजो उजो हात म्हाका सांबाळटा. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. अपुरबायची उतरां दाविदाची किर्तनांतली ती. देवा थंय ताचो देवाक पळोवनचो तो अत्रेग अपुरबायच्या उतरांनी तो उल्लेख करता. ह्या घडये तस सोम्याक मेळोवंक आमी हांगासर आयल्या. तस सोम्याचे हजरपण बघूंक आमी हांगासर आयल्या. तस सोम्या सांगता थोडो वेळ करसूंक ह्या आराधनांत भाग घेवंक आमी हांगासर आसा. तर सोम्याक आमच्या जेजूक आमी आराधन करी. आमची जबाब जावं दी. आराधन तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू. जेजू आमच्या गवळ्या. आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या सोडवणदारा. आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या काकुळदारा. आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या दुलो बरतारा. आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या मेस्त्री आणि सोमी. आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या तारोका. आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या सोडवणदारा. आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या नीज गोवळ्या. आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या वैजा. आराधन तुका जेजू आमच्या बचावे. आराधन तुका जेजू वाट सत आणि जीविता. आराधन तुका सोम्या जेजू अल्फा आणि ओमेगा. आराधन तुका सोम्या जेजू. सोम्या आमी तुका आराधन करता. तुजी स्तुती महिमा आमी वाकणता. ह्या घडये सोम्या तुजे हजरपण आमकां तूं दिवन आसाय. तुजो सांगात आमकां तूं दिवन आसाय. तस भरलेल्या काळजान उल्हासीत गाळ ताळ्यान सोम्या ह्या आराधन स्तुती गीत आमी गायता आसतना सोम्या जेजू तुका आमच्या काळजांत आमी तुका अर्गां दिवंक तुजी स्तुती गावंक आमी मुखार सरता. पान संको 59. सोन आनी घालून गायता उल्हासान. हालेलुया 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 हालेलुया. परसा आमी इस्रायेला बरी तुका सर्वगाची. अस्कत आमी तरी सोम्या तुजे संगी बळवंतानी वर्ते. अस्कत आमी तरी सोम्या तुजे संगी बळवंतानी वर्ते. सोम्या रिक्ना अनवारांतले तुझे महिमे गीता आमची कळसा मोना. सदा सदावून ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळो. हांसून नाचून आनी घोलून गायता ताळ्यो पेटून देवा ताळे आमचे मेळो. हांसून नाचून आनी घोलून गायता उल्हासान. हालेलुया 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 हालेलुया.
सर्वती तुका मी मान करता भक्ती तुझी हुजीर पेटून हजार माती तुका मी मान करता विस्मिता ती तुझी नियम दिसानी राती स्तुती तुझी गायता विस्मिता ती तुझी नियम दिसानी राती स्तुती तुझी गायता मोगन तुझ्या पेटून वैभव तुझं वर्तन कळसांची गावंती मोगा तुझ्या पेटून वैभव तुझं वर्णन काळजांची गावोंदी दैविक तुझो प्रकाश सर्गिता सर्वांचे सरास पातांगे ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे वेळो हासो नासोनानी खोलो गायता बोलला ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे वेळो हासो नासोनानी खोलो गायता बोलला Alleluia, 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 Jesus, praise you, Jesus, glorify you, Jesus, we love you, Jesus, we worship you, Jesus, we glorify you, Jesus, hallelujah, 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 का नमस्कार का महिमा का स्तुति का कीर्तन नोरा मोरू ओळ दोन आमकां सांगता आज्ञा म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आणि ताचे उपकार केदीस विसरू नाका सगळे अपराध तो बक्षिता तुजो पिडा तो पयस करता जीव फोंडांतलो राखता तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळटीचो मुकुट तो घालता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देवाचो मोग ह्या उतरांनी कीर्तनकाराच्या उतरांनी आमी पारखी येता देव मुडशा कळासो कितलो मोग करता देव आम्हा समेस्तांचो कितलो मोग करता आणि त्या मोगाक लागून देव आमकां सगळें दिता मोगाच्या इश्टानो ह्या घडये जेजू मुखार आमी आसां त्याचो समयाचेर एक घडी भर आमची दिश्ट आमी लावचे प्रयत्न आमी करया आनी ह्या वेळार समयातय दिनवाशी काळजाची जावंक कीर्तन आमकां आपण दिता आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर कित्याक ताणें आमकां सगळें बरें केलां ताचे उपकार तूं केदींच विसरो नाका ह्या घडये ही थोडी मिनटां ही थोडी वेळा समयातय आमी उपकारी मानोभावाची जावचे प्रयत्न आमी करया जेजून आमकां केल्लें बरेंपण देवान आमकां केल्लें बरेंपण हे घडी भर आमी उगडासा काडचे प्रयत्न करया आमच्या काळजा मनांतल्यान समयाक आमी सांगया समया तुका जावं अर्गां तुवें आमकां बरें जिवीत दिलाय समया तुका जावं अर्गां इतलो व्हडले लाभ आवक तुवें आमकां दिलाय समया तुका जावं अर्गां ह्या संवसारी जिवितांत तूं आमचे सांगाता रावलाय आमच्या जिविताचो खरो इमॅन्युएल तूं जालाय तुका जावं अर्गां आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तुवें आमकां सांबाळून व्हेलाय राखोन व्हेलाय आमची दुकां पुसल्याय आमकां बुजयलाय आमकां पवित्र पुस्तकां मरिफात जाणवाय दिल्याय ताच्याच उतरांनी आमकां जागृत तुवें केलाय पवित्र वाटेन समकोवंक आमचें जिवीत पवित्र करूंक तूं आमकां सदांच आदार दिताय जेजू तुका जावं अर्गां मोगळा जेजू तुका आमी अर्गां दिता कित्याक आमची मागणी तूं आयकताय दिब्यांनी पडोवन आमी मागले उपकार ते केदींच तूं विसरनाय समया तूं आमकां वेळा काळा सरी जावन
आमकां जाय पुरतें कितें आमकां गरजेचें आसा तें तूं दिताय. प्रत्येक करून बरें भलायकी तुवें आमकां दिल्याय. आमचो दिसपडतो वावर करूंक तुवें आमकां आदार सकत तुवें दिल्याय. आमच्या दिसपडत्या वावरांत आमी पैण करतना आमकां सांबाळन वेलाय, राखोवन वेलाय. आमच्या वावरा जाग्यार तुवें आमकां सांबाळलाय. आमकां लुकसाण घडना अशें, आपाय घडना अशें तुवें आमकां सांबाळन वेलाय. जेजू तुका जावं अर्गां. सोम्या आमी तुका अर्गां दिता. आमकां तुवें बरें कुटुंबा जिवीत फावो केल्ल्या खातीर, कुटुंबादारांचो, इश्ट मित्रांचो, आमच्या भुरग्यां बाळांचो मोग तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर, सांगातपण तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. मोगळा जेजू तुका आमी अर्गां दिता. एक बरें जिवीत विंचून काडूंक तुवें आमकां पवित्रत्म्या मरिफात आदार फावो केल्ल्या खातीर, धार्मीक जिवीत आसूंक पुरो, लग्ना जिवीत आसूंक पुरो, हें सगळें सोम्या तुजी महिमा आमच्या जिवितांत दाखयता. आमकां तुवें जायतें बरेंपण केलां. प्रत्येक करून सोम्या आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सदांच आमकां पातकांतावन वेगळे रावोंक, आमच्या जिवितांत आमी पातकाक पडनाशें रावोंक सोम्या तूं आमकां आत्मीक रितीन, आत्मीक घटायेन तुवें आमकां भरताय. येवकरिस्ता मुखांतर आमच्या काळजांत तूं बिडार करताय. पवित्र पुस्तकां मरिफात आमकां शिकोवन दिताय. मोगळा जेजू सांगतास संस्कारा मरिफात तुज्या कृपेची बेसावां आमचेर दराळ मापान वत्ताय आनी मरिफात आमच्या संवसारी जिवितांत वर्ते सांगातपान वर्तो मोग तूं आमकां दिताय. मोगळा जेजू ह्या घडये आमी हर एकलीं ह्या रादानांत भाग घेवन आसची हर एकलीं आमच्या काळजांत तुका आमी अर्गां दिवंक आशेता. दिनवाशी काळजाची आमी जावंक आशेता. तुवें केल्लें हर एक बरेंपण ह्या घडये आमी उगडासा काडटा. सोम्या तूं जावन आसाय आमचो देव आनी धनी. कीर्तन 9:15 आमकां सांगता, जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतिल्यांची दया करता. ती दया, तो मोग, ते बक्षाणे, ती काकूळ तुवें आमकां दिल्ले वर्ते खाणीक सोम्या ह्या घडये आमी हर एकलीं सांगाता मेळोन तुका अर्गां गीत आमी गायता आसतना मोगळा जेजू दिनवाशी काळजाची आमी जाता. न्ही केवळ आमच्या बोंटाची स्तुती, बगार आमच्या काळजांतली दिनवासनेची बगणां ह्या उतरांनी तुजे मुखार समर्पण करता. पान संको 49. अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका जिवितेल्या सोम्या अर्गां तुका अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका जिवितेल्या सोम्या अर्गां तुका अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका जिवितेल्या सोम्या अर्गां तुका अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका जिवितेल्या सोम्या अर्गां तुका तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सडवण दिल्या सोम्या महिमा तुका महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सडवण दिल्या सोम्या महिमा तुका होगळा तुका सोम्या होगळा तुका राखोवल्या सोम्या होगळा तुका होगळा तुका सोम्या होगळा तुका कारण दिल्या सोम्या होगळा तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका बेसांव दिल्या सोम्या स्तुती तुका स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका बेसांव दिल्या सोम्या
जेजू प्रणाम तुका प्रणाम तुका सोम्या प्रणाम तुका कृपा दिल्या सोम्या प्रणाम तुका तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हालेलुया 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 लुकास अध्याय 15 वोळ दामकां सांगता पाताक रडून जिनी बदलतेल्या एक पत्क्या विशान सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले मोगाच्या इश्टानो जेजू मुखार ह्या घडी आमी आसा ही घडी बर आमचे दोळे आमी धांपया ही घडी बर आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक ही घडी बर आमच्या काळीज सोम्या मुखार उक्तें करचे प्रयत्न आमी करया ह्या संवसारान जल्मेल्ली आमी हर एकली अस्कतकायेंत आसा मोगाचे इश्टानो आनी अस्कतकाय येवणेपण आमची वडणी आमकां सबार पोटी देवातावन पयस वेच्या कारणाची जाता ह्या संवसारांत देवाची कुशीनी बगार म्हजी सुकुशी करच्या कारणाचे जाता ह्या संवसारांत देवाच्या सक्तेर न्ही बगार म्हजेच सक्तेर पाती येवच्या कडकळ्याची जाता आनी हाचे मरिफात आमी सुकोवन पडटा हाचे मरिफात आमी देवाच्या पेल्याच्या मोगातावन पयस सरता ह्या घडये जेजू म्हाका आनी तुका आपोवणे दिता ह्या घडये म्हाका आनी जेजू तुका आपोवणे दिता आमच्या पातकाची खरी दूख आमी धरच्यात द ट्रू रिपेंटन्स ऑफ द हार्ट आनी ह्या घडये जेजूची उतरां परत आमी उगडासा काडया पताक रडोवन जिनी बदलतेल्या एक पत्क्या विशांत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतात जर हास हांव आनी तुमी ह्या रादानांत भाग घेवन आसची आमी हर एकली आमचे अस्कतकाय वळखून सोम्यातय फाटी परतोवचे प्रयत्न केले तर देवदूत आमच्या फाटी परतवण्यातय संतोष पावतात ही घडी बर आमच्या पातकाची दूख धरचे प्रयत्न आमी करया आमचे काळीज आमचे मन सोम्या मुखार उक्तें करचे प्रयत्न आमी करया आमचे अस्कतकाय वळखोवचे प्रयत्न आमी करया सोम्या आमी तुजे तावन पयस पावल्या आमचे अस्कतकाय द्वारे आमच्या पातका द्वारे तुज्या उपादेसांक आमी महत्व दिनासतना रावल्या सोम्या तुज्या नांवाक आमी कळांक हाडली सोम्या फट मारली आमच्या उतरांनी आमच्या देखींनी पेल्याक हांव पातकाक पडच्या कारणाचो जालो म्हजी उतरां खोटी जालीं म्हज्या जिवितांत सबार पोटी विविध रितीच्या अस्कतकायेक लागून सोम्या पवित्रपणाच्या वाटेत हांव पयस पावलो म्हज्या जिवितांत सोम्या तुज्या उतरांत गमान दिवच्या बदलाक हांवें संवसारी संगतीत गमान दिवंक प्रयत्न केलें मगळा जेजू ह्या उणेपणा खातीर ह्या अस्कतकायेत खातीर ह्या घडये सोम्या आमी तुजे लागचें बक्षाने मागता सोम्या आमकां बक्षी ज्या घडयां खातीर केन्ना म्हज्या जिवितांत हांव तुजे तावन पयस पावलो तुजो मोग नियाळूंक हांव फाटी फुडें पळयतना रावलो मगळा जेजू म्हाका बोगोस कित्याक आमच्या उतरांनी देखींनी विशेश करून हांवें म्हज्या उतरांनी पेल्याक दुखोवन हांव म्हजें जिवीत पातका कारण जालां म्हज्या जिवितांत खोटी उतरां हांवें वापरच्या मुखांतर म्हज्या तोंडा तावन हळशीक उतरां हांवें वापरच्या मुखांतर सबार पोटी हांव पेल्याच्या जिवितांत आनी म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत पातकाक पडोवंक कारण असो जाला मगळा जेजू संस्कार असो प्रभाव म्हज्या जिवितांत आसा तरी खोट्या संगतीतय हांवें चड गमान दिल्ल्याचो परिणाम जावन तुज्या कृपेन न्ही बगार म्हज्या सक्तेचेर पाती येवन हांव रावून म्हजें जिवीत हांव जिवन रावलां मगळा जेजू ह्या घडये तूं म्हाका आपणे दिताय मगळा जेजू फाटी येवच्या खातीर कशें त्या नवा नित्यवंता प्रास त्या एक पातक्याचेर सर्गी सोड संतोष पावतलो म्हणली उतरां हांवें उगडासा काडटा आसतना कशें त्या सुकोवन गेल्ल्या शेळये बरी म्हजें जिवीत तुजे तावन पयस पावल्ल्या खातीर ह्या घडी हांव पाश्चाताप पावता सोम्या म्हाका बोगोस फाटी तुज्या गोपांत येवंक हांव गाशेता
वय मोगाळा जेजू कशें तो वेचीक पोत आपल्या बापाय तावन पयस पावल्लो आनी ह्या घडये निमाणे ताचे उणेपणाची अस्कत काय वळखता आनी ताची उतरां जावन आसात. बाबा देवाच्या आनी तुजे विरोध हांवें पाप दारलें. तुजो पूत म्हूण आपोवंक हांव योग्य न्ही. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. असल्या उतरांनी असल्या बगणांनी ह्या घडये सोम्या तुजी काकळट आमी मागोवंक आशेता. आमच्या पातकाचे बोगसाण आमी मागोवंक आशेता. सोम्या हें गीत आमी गायता आसतना न्ही केवल आमच्या वोंटांनी बगार उतरांनी बगार आमच्या काळजांत सोम्या तुजी काकळट आमी मागता. सोम्या आमकां बोगस. कोंकणी भक्ती गीता 374 पेज नंबर. सौम्या मुजेर तुजी दया दाखय. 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 विसरिना दुसरे कान. विसरिना दुसरे कान. मोसमो पुटला तडीक पावय. मोसमो पुटला तडीक पावय. सौम्या मुजेर तुजी दया दाखय. सौम्या मुजेर तुजी दया दाखय. विसरिना दुसरे कांय. विसरिना दुसरे कांय. मुझ्या पातकावोचे कान उडय. मुझ्या पातकावोचे कान उडय. सौम्या मुजेर तुजी दया दाखय. सौम्या मुजेर तुजी दया दाखय. सौम्या मुजेर तुजी दया दाखय. सर्व आमी ह्या घडी उबी रावया. आमकां समी आयती करया देवाचें उतर नियाळ करच्या खातीर. देवाचें उतर आयक जैतर पवित्र आत्म्याचो आदार ताची मजत आमकां गरज आसा मोगाचे इश्टान. तो जावन आसा जाणवाय जातात. तो जावन आसा आपोस्तलांचेर देवलोलो आनी तांकां मिसांव पयणाक देवाची सुवार्ता परगटाची हातेरां जावन परिवर्तन केलोलो. तांच्या तोंडांतल्यान देवाचें उतर तें लोकांक पाव अशें केलोलो जावन आसा पवित्र आत्मो. तो ह्या घडये आमचे मदें येवन दी म्हण ह्या घडये आमी मागया. हें देवाचें उतर आमी वाचूंक. देवाचें उतर आमी आयकूंक. देवाचें उतर आमच्या काळजांत रोंबोवंक आनी आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक ह्या घडये तस पवित्र आत्म्याचो येवकार तस पवित्र आत्म्याचो आदार आमचे मदें आमी मागोवन घेवया. देवाच्या उतराचो नियाळ दिवच्या आमच्या भावाचेर तो सोम्या आशिर्वाद घालून दी आनी सांगातास आयकोनच्या आमच्या समेस्तांचेर तस पवित्र आत्मो ताची सुबाम देणी आमचेर वतून दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया. पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आमी येवकार करया. अग्निया नाळावाखी अभिषेक माडा बन्नी. पावनात्मा रे ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ.
असा जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 16वो अध्याय 33 वाक्य. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. देवाचें उतार घे. वाकणी तुका क्रिस्ता. बशे संवसारांत हर एका मनशाक खंत बेजाराय म्हणलें आसाच. आनी पवित्र पुस्तकी सांगता हर एका मनशाक ह्या संवसारांत खंत बेजाराय म्हणलें आसचें सहज जावन आसा. असल्या खंत बेजाराय वेळारय धैर्य घेवंक सोमीन जेजू म्हाका आनी तुका उलो दिता. जेजूय जायते ताकाय कश्ट आसले. दुबळीकायेंचस जल्मालो, दुबळीकायेंचस व्हड जालो, अकमान नालिसाय जायतितले ताणें सोंसलें, केल्ल्या कोडले पोटारी म्हळें, या आनी कितेंय करता आसतना ताणें बरें करता आसतना देवस्थानाच्या बोळान तो बरें करता म्हूण ताजी अवमान निंदा केली. जेजू की ह्या संवसारार बरें केल्ल्याक ताकाय जर तर कश्ट मेळ्ळ्यात तर म्हाका आनी तुका मोगाचें न्हू, कश्ट आमच्या जिवितांत सहज जावन आसात. आदल्या 2 मागण्या जमाते तावन आमी नियाळ करना साव. कित्या खातीर आमच्या जिवितांत कश्ट येवन आसात. आमी नियाळ केलो. पयल्यान पयलें आमकां कश्ट येवंक कारण जावन आसा आमचें तें विवेचन ह्या परकोवणेचो ओत्मो नाशिल्ल्या वरवीं. कित्याक म्हळ्यार कोणा लागीं उलयसय तो मनीस कसो, तें बिजनेस कशें, तें वेव्हार कशें आमकां परकोवणी करचें आसली सकत ना जाल्ल्यान सबार पोटी आमी वेव्हार करता, मनशा लागीं संबंद जोडटा, पूण तें सारकें नाशिल्ल्या वरवीं हांव आनी तूं समस्येक पडटा मोगाचें न्हू. दुसरें कारण आमी नियाळ केल्लें जावन आसा आमचें केअरलेसनेस, म्हळ्यार बेजबाबदारी वा बेफिकारायेचें उलोवण्या वरवीं, बेफिकारायेचें नडत्या वरवीं जायते समस्ये कशे मनशाक उपजातात, कश्ट कशे उपजातात म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ केल्लें जावन आसा. तिसरें आमी नियाळ केल्लें केदाळा मनशाक वडपणाचें चिंताप आसा, वडपणाची बोगणां आनी नडत्यां आसा. थवळ मनीस समस्या कश्टांक पडटा म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ केल्लो. आज आनी 3 संगती विशयांत आमी नियाळ करता. आज नियाळ करचे पयली संगत जावन आसा मनशान कश्टाक पडचें दुरुपयोग वा वायट उपयोग केल्ल्या वरवीं, म्हळ्यार मिसयूज अँड एब्यूज ह्या संगते वरवीं मनीस कश्टाक सांपडटा. एब्यूज म्हळ्यार एबनॉर्मल यूज, म्हळ्यार कितले हांवें यूज उपयोग करीत आसलें गे ताजे गे वरच्या रितीर हांवें दुरुपयोग केल्ल्या वेळार, यूज करून दुरुपयोग केल्ल्या वेळार मनीस समस्यांक ह्या कश्टांक सांपडटा. जावंक पुरो आमकां सबार जिवनांत अवकाश लाभिल्ले, जावंक पुरो आमकां बरें बरें संबंद जोडूंक आमकां संबंद आमचे थंय आसले, लोक आमचे थंय बऱ्या तरान मेळोन आसलो, जावंक पुरो आमकां बरें हुद्दो आसलो, आमचे कडेन दुडो आसलो, मान आसलें वा इतर संगती आसल्यो, पूण ह्या संगतीचो आमी दुरुपयोग
वा आमी वायट उपयोग केल्ल्या वरवीं मनीस कश्टाक सांपडलो. उदाहरणाक सांगचें जाल्यार येदोळसो पदरापान आराधन करतना वेचीक पुता विशीं उल्लेख केलो. ताजो बापूय जायते ग्रेस्त आसलो, तरी पूण ताजो तो संबंध बापाय ते असो संबंध तो बऱ्या तरान पाळणवेच्या बदलाक तो संबंध असो तो दुरुपयोग करता आनी म्हणटा तुजे कडेन जायते आसा न्हय, म्हाका एक वांटो दी, हांव म्हजे इतल्या घेता म्हणटा. आनी तो वांटो घेता, भायर वेता, जाय तितलो दुडू आसलो, नाका जाल्ल्या संगतींनी तो दुडू ताणें वायट असो उपयोग ह्या दुरुपयोग केलो आनी ह्या वरवीं तो मनीस समस्यांक पडलो. जावंक पुरो एलीचे पूत ते पयत पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत आमी पळयता 2 अध्यायान 22वें वाक्य तावन अशें म्हणटा, एली उतार प्रायाक पावलो तेन्ना आपले पूत सर्व इस्रायेलांक कितें करतले म्हूण ताणें आयकलें. देखून ताणें तांकां म्हळें, तुमी अशें कित्याक करतात? सगळ्या लोकांतावन हांव तुमच्या खोटेसाले विशीं आयकतां. ना म्हज्या पुतानो, तुमी अशें करचें न्हय. तुमचे विशीं सर्वेस्पराच्या परते मदें विस्तारून आसा ती हांवें आयकल्ली खबर बरी न्ही. एक मनीस अनेका मनशा विरोध पताक करीत जाल्यार ताचे बसत कोणीय एकल्यान सर्वेस्परा कडेन विनंती करूं येता, पूण एक मनीस सर्वेस्पराचेरच विरोध पताक करीत जाल्यार ताचे बसत कोणाचेनी विनंती करूंक जायत. पूण ताणें आपल्या बापायच्या उतराक कान दिलो ना, कित्याक तांकां जे विशीं मरोंक सर्वेस्परान निश्चय केल्लो. ह्या पयत पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार कितें ताणीं वायट धरलें म्हळ्यार तांकां थंयसर बली भेटयता आसतना एक बरें कुडके थंयसर मांसाचे तांकां काडूंक अवकाश आसलो. पूण ते कितें करतले म्हळ्यार बली थंयसर पेटोवच्या पयलींच जावच्या पयलींच ताणें कितें करतलें म्हळ्यार आसले पैकी बऱ्यांतले बरें ते कुडके काण जावतले आनीक तांकां बलात्कारान ते व्हरतले. पयत पुस्तक अध्यायान 2 अध्यायान म्हणटात 15 वाक्य जावन त्या भायर ह्या जागोचो सेवक सराप लास्टच्या आदींच येवन बाली भेटयतल्याक सांगतलो, ह्या जागा बसत बच्चे खातीर मांस दी, कित्याक तें उकडलें मांस तुमचे कडचें घेना, बगार जिवें मांस मात्र घेता. पयलें सराप लसून दी आनी उपरांत तुका जाय तें वर अशें त्या मनशान ताका सांगल्यार तो म्हणटालो, ना तुवें तें आतांच दिवंक जाय, तूं तें दिना जाल्यार हांव तें बलात्कारान व्हरतलो. हे परी त्या तरणाट्याच्या पाताक सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार भोव व्हड आसलें, कित्याक ते सर्वेस्पराक अर्पिल्ल्यो बलयो तिरस्कारान लेखतले. हांगासर तांकां एक अधिकार आसलो एलीक. आनी एलीच्या भुरग्यांनी बापायक वांटो आसा एक व्हरचें म्हणून बऱ्यांतलें बरें बाली सर्वेस्पराक येवच्या पयलींच काण व्हरचें आसलें. आमी पयत पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार मुंद व्हरून सामुएलाच्या 4 अध्यायान 11 वाक्य म्हणटा, देवाची सोल्ल्या भेट दुस्मानाच्या दिन जाली आनी एलीचे दोगी पूत होपनी आनी फिनियास मेले. हे दोग व्यक्ती कितें दुरुपयोग तांचो अधिकार करनासले, ते व्यक्ती मोगाचे न्हू बापाय जिवंत आसतनाच हे तरणाटे पूत मरतात, कश्टार पडतात. आज आमकांच आमी उडास दवरूंक जाय मोगाचे न्हू. आमी आमकां मेळ्ळें आवय बापाय जावंक पुरो बरीं आवय बापाय आसा जावंक पुरो तांचो कितलो आमी दुरुपयोग केला. आमच्या भावा भयणी बरीं आसलीं, बरीं आमकां फ्रेंड्सां आसलीं, बरें आमकां सोबाय आसली, बरें आमकां हुद्दे आसले, बरें आमकां स्थानमान आसलें, बरें साबार संगती आमचे ते आसल्यो, मुस्तुपटी मनीस ताचो दुरुपयोग करता. आमी चिंतचें कितें म्हळ्यार हें कोणायकी कळना, हांव सलेलेच वाट सोमा, उडास दवरी जाय, खेदाळा दुरुपयोग जाता, ताजो परिणाम तक्षणी इल्ल्या तेंपान तो मेळटा म्हणलें खंडीत म्हणलें उडास आमी दवरूंक जाय. थोडे फावटी आमी चिंतचें आसा, आमी व्हडल्या एका हुद्द्यार एकलो मनीस पावता आनी आमी म्हणटा हांवें वळखले म्हजो क्लासमेट म्हणून. क्लासमेट केदाळा क्लासींत आसच्या त्या वेळार उपरांत
साबार संगती मनशाच्या जिवितांत बदलावण जाल्यो आनी तो क्लासमेट उसले का उद्याक पावला पूण आमी एक तासार रितीर तो क्लासमेट म्हणून ताजे थंय सलिसाय आमी घेता संबंद सलिसाय घेता आनी हाचे वरवीं मुस्तुबटी आमकां जें कितें बरेंपण मेळाचें आसलें तें मेळनासतना आमचे अवकाश मोगाच्यान तुटून येतात जावंक पुरो आमी आमच्या देवा कडेन बरो तरेन संबंद आसो मुस्तुबटी आमी दुरुपयोग केला आमकां सांगलें मागिल्लें देव दितालो आमकां साबार संगती बरेंपण दिलां थंय आमी बऱ्या तरान उपयोग करच्या बदलाक साबार फावटी आमी दुरुपयोग केला हें आमी नियाळूंक जाय त्या देखून तुमचे मुखार हांव दवरतां साबार फावटी आमचे अंकल आंटी बऱ्या एका हुद्द्यार आसतात आमचो अंकल आमचे आंटी म्हणून आमी जायते फावटी आमी तें दुरुपयोग करता तो संबंद जावंक पुरो थोडे फावटी सले सली बऱ्यान फ्रेंडशिपार आसतात तांचो थंयसर दुरुपयोग एकामेकांनी करतात व्हडल्या व्हडल्या हुद्द्यांच्या व्यक्तीं कडेन आमकां संबंद आसता तो आमी संबंद दुरुपयोग करता अशें साबार संगती हांव सांगना तुमी उडासा काडना हें नियाळ करूंक जाय खंयसर आमी सुकोवन पडल्या जावंक पुरो आमच्या संबंदांत जावंक पुरो आमकां मेळ्ळ्या अवकाशांत जावंक पुरो आमच्या हुद्द्यांनी साबार फावटी साबार संगत्यो आमी सुकोवन पडल्या देखून आज मुखलें जिवन आमच्या कश्टांचें जावंक पावलां वगाच्यान त्या देखून उडास दवरया कश्ट आमकां मेळटा तर हाका एक प्रमुख कारण जावन आसा आमकां मेळिल्लें जें कितें आमचे कडेन आसा साबार फावटी आमी दुरुपयोग केल्ल्या वरवीं मुखल्या दिसांनी कश्ट मनशाक त्या मेळटात आनीक कारण कश्टांक कारण जावन आसा मोगाच्यान गिन्यान नासतना मनशान जियेल्ल्या वरवीं म्हणण्याच्या पुस्तकान 19 दुसरें वाक्य म्हणटा गिन्याना विणें उर्बा बरी न्ही दरवड्यान वेता तो आदलोन पडटा मुस्तुबटी मनशाक गिन्यानाच्या अभावान वा अज्ञाना वरवीं तो मनीस कश्टाता आमी पळयता कीर्तन 82 अध्यायांत 82 कीर्तन 5वें आनी 6वें वाक्य अशें म्हणटा पूण तांकां गिन्यानी ना मोती ना काळोखांत ते भोंवतात पृथ्वेच्यो बुन्यादी हल्ल्यात हांवें म्हळें तुमी देव तुमी सगळे परमोन्नत देवाचे पूत तरी पूण तुमी मनशा भशेन मोरून वेतल्यात कुंवरा भशेन तुमी पडतल्यात हांगासर पवित्र पुस्तक म्हणटा गिन्यानाच्या अभाव देखून मनीस उसल्या स्थानार जियेज आशिल्लो तो संपूर्ण तरान पडून वेता संपूर्ण ताजें जिवन निश्क्रीय जावन येता खंयच्या रुपांनी आमी ह्या गिन्यानाच्या अभावा वरवीं कश्टान पडटा मोगाच्यान जावंक पुरो थंयसर 2 संगतीचें गिन्यान आसा एक देवाच्या वाग्दाना विशयंत आमकां गिन्यान ना मुस्तुबटी मुस्तू बायबलांत प्रॉमिसस आसात देवाचे वाग्दान आसा जावंक पुरो आमच्या फायनान्सा विशयंत जावंक पुरो आमच्या हेल्था विशयंत जावंक पुरो आमच्या भलायकी विशयंत भुरग्यां बाळां विशयंत संबंदा विशयंत जायतीतलीं वाग्दानां आमकां आसात तीं वाग्दानां क्लेम करचें त्या वाग्दानाचेर आदारसून हांव थंय जियेना म्हाका नांव ह्या त्या वाग्दान आमी क्लेम करना आनी थोडे फावटी वाग्दान आमी जाणाव पूण ह्या वाग्दाना संगे तें आसचें कंडिशन्स ह्या ताका लक्ती जाल्लीं शर्तां आमकां आमी नेणाव उदाहरणाक सांगचें जाल्यार अंतो द्वितीय म्हणटा 22 वाक्य म्हणटा तुमी जातल्यात तकली न्ही शिमटी जाय तितले फावटी आमी जेंचें आमी तकली जावन एक लिडर्स जावन जिये जाय न्ही आमी पाटलावदारी जावन म्हणून आमी तें क्लेम करता आळे हांगासर पवित्र पुस्तकांत बरयलां आमी तकली जाय न्ही शिमटी पूण त्याका एक कंडिशन आसा शर्त आसा तें शर्त जावन आसा 22 अध्यायान पयले वाक्यान अशें शर्त आसा तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतार आयक कशें जाल्यार
आनी हांव आज तुका दिता तें सर उपादेश 17 पळशी जाल्यार सर्वेस्परचो देव तुका संवसाराच्या सर राष्ट्रां वयर उबारतलो. सर्वेस्परा त्या देवाचे उतार तूं आयकश जाल्यार ही सर आशिर्वादां तुजेर देंवतलीं. आनी उपरांत 13वें वाक्य म्हणटा, तूं जावन आसाय तकली न्ही शिमटी. आज मोगाचे न्हू साबार वागदानां वांजेलांत आसात, तरी ह्या वागदाना फाटल्यान शर्त आसात म्हणलें हांव तूं नेणाव. आनी त्या खातीर मुस्तुबोटी आमच्या जिवितांत उडास दवरूंक जाय, उडास दवरूंक जाय. आमी कश्टांत सांपडटा तर आमकां वांजेला विशयांत आत्मीक संगती विशयांत ज्ञान ना. ज्ञान आसल्यार अर्दें कोरें ज्ञान आसा, तें संपूर्णचें ज्ञान ना. त्या देखून स्वामी जेजू ह्या संवसाराक आयलो आनी शिकोवंक लागलो तुमी कशें ह्या संवसाराचेर जैत दवरिचें म्हणलें. साबार संगती मनशांक आमकां शिकयल्यो, तरी हांव आनी तूं सगळें आमी मनशाक कितें जालां म्हळ्यार त्या वांजेलाचें आत्मीक सता जाणा जायनासतना अज्ञानान जियेल्ल्या वरवीं मनीस साबार पोटी कश्टाक पडटा. मोगाचें न्हू अनेक कारण जावन आसा मनशा जिवितांत कश्टार वा समस्यांक पडचें. मोगाचें न्हू त्या देवसार ह्या सैतानाचे कितें उपाद्र आसात, ह्या दुश्ट शक्तीचे कितें उपाद्र आसात, त्या वरवीं मनीस कश्ट जाता. सांजुवांच्या 10व्या अध्यायान 10वें वाक्य म्हणटा, जेजू म्हणटा, सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन तांच्या मापान तें मेळो म्हणून. जेजू हांगासर स्पश्ट तरान सांगता, सोर जावन आसा ही दुश्टा सकत ह्या देवसार ह्या सैतान आमी कितें म्हणटा हो जावन आसा सोर. कितें करता तो मनीस सोर? सोरता. कितें सोरता? आमचो वेळ तो सोरता. 5 मिनटांनी जायचे आसल्या कामाक 1 वर जाल्यार आमचें काम जावंकूच जायना. 5 मिनटांनी जायचें आसलें काम 1 वर जाल्यार जाता आसतना सोरता. आमचे अवकाश मनशाक देवान साबार अवकाश दिले, तरी पूण त्या अवकाशांत मनीस आज वंचीत जावन आसा. सोरता आमचें संतोष, सोरता आमचें समाधान, सोरता आमचो संबंध. थोडे फावटी आमी इतल्या बऱ्यान आसता वंगे सडन आमी उलोवचें एक आनी एका मनशाक अर्ज जावचें आनी एक, आनी तो मनीस आमचे कडेन रागार जावन वेता. या एका मनशाक आमी इतलें बरें करता, त्या मनशाक कडेन तसो जायना, संबंध संपूर्ण पाड जाता आनी कितें उलटा जावन एकामेका दुस्मान जाता. आमचे संबंध तो सोरता. दुडू आमचो सोरता. दुडू आमच्या वायट सवयांक आमकां ओडणी करता आनी दुडू आमचे तावन सोरून व्हरता. आमचे देशाचे हुद्दे सोरून येता. बऱ्या हुद्द्यार आमी आसता, तरी पूण थोड्या आमकां चिंतूंक सकनांतल्या संगतींनी तो येता आनी आमचे हुद्दे मोगाचे न्हू आमी आमकां आमी आमी सलवणेर पडटा. मुस्तुबोटी आमकां जिवितांत सलवणी, कश्ट, दग्ध आमी चिंतनांतल्या रितीर मोगाचे न्हू येवन आसा. जावंक पुरो जोबाच्या जिवितांत सुखान तो जियोन आसलो, सैतान आयलो आनीक ताका एकानी एका रितीर तोंदरे दिले आनी तो मुस्तू कश्टांत पडलो. मोगाचे न्हू आनी पयत पुस्तकांत आमी पळयता 6 लोकाच्या 13व्या अध्यायांत थंयसर एक देवसरान बगयल्ल्या स्त्री विशींत जेजू उल्लेख करून म्हणटा, एक साबत दिसा जेजू एका सिनागोगान शिकोवन दितालो. थंय आसली एक स्त्री जी 18 वर्सां जावन देवसारा निमती कश्ट जाताली. सगळीच ती भगवाली आनी नीट उबी रावंक तिका जायनातलें. तें पळोवन जेजून आपणास अशीं तिका आपयली आनी म्हळें, आगे तुजे पिडेंतली तुका सुटका जाली. ताणें तिजेर आपले हात दवरले आनी तेच घडये ती नीट उबी जाली आनी देवाक नांव हाडूंक लागली. पूण साबत दिसा जेजून गूण केल्लें पळोवन सिनागोगाचो अधिकारी रागार पेटलो आनी लोकांक तो असो सांगी लागलो, तुमकां काम करूंक म्हूण 6 दीस आसात, त्या दिसांनी येया आनी गूण जाया, पूण साबत दिसा येनाकात. पूण जाप दिवन सोमयान म्हळें, कापाट्यानो, तुमचे मदले हर एकलो साबत दिसा गोट्यान बांदिल्ल्या पाड्याक वा गाडवाक सोडूंक उदकाक उरिनावे. तर 18 वर्सां जावन सैतानान खोड्यार गेल्ल्या ह्या अब्रामाच्या धुवेक तिच्या बांदपासांतली साबत दिसा सोडोवची न्ही आसली. ताणें अशें म्हळें आयकून सर ताजे विरोधी लजले.
मोगाचे न्हू थोडे फावटी आमकां पिड्याक टेस्ट करूंक येतात डॉक्टर म्हणटात खंय सरी म्हाका पिडाच मेळना तुका एक्की पिडा ना हें तुजें भ्रमे तुका अशें जाता तशें जाता म्हूण सांगून आसूंक पुरो थोडे फावटी मनीस कश्ट जाता मोगाचे न्हू कित्याक म्हणून ताका कळीत जातच ना देखून सा लोकाच्या 10व्या अध्यायान 19 वाक्यान जेजून आमकां एक वाग्दान दिलें पळया स्वरूप इच्छू आनी दुस्मानाचें सगळें बोळस पांय तळा मोस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला म्हणटा सर्वेस्पर स्वामी जेजू कितें तें स्वरूप इच्छू आनी दुस्मानाचें बोळ मोगाचें न्हू आमकां दिसांतल्यो शक्त्यो खेदाळा मनशाक तोंदरे दितात खेदाळा त्या शक्ते वयर जैत वर्सो अधिकार स्वामियान जेजून मनशाक दिलो आनी त्या खातीर जेजू स्पश्ट तरेन म्हणटा असलो अधिकार ह्या तुमकां हर एकल्यांक दिला म्हणून सा लोकाच्या 10व्या अध्यायान 19 वाक्यान म्हणटा त्या देखून मोगाचें न्हू कश्ट मनशा जिवितांत येता आसतना आमी कितें करूंक जाय गे म्हणलें आमचे मुखार एक व्हडलें सवाल आमी कितलें बरो निवाळ केलें मोगाचें न्हू पयल्यान कश्ट येवंक कारण फार कोणूय आमचे कडेन नातिल्ल्या वरवीं या आमकां कितें हाचें विवेचन सो आत्मो विवेचन करचे सकत नातिल्ल्या वरवीं आमी समस्यांक सांपडटा दुसरें आमी नियाळ केलें बेजबाबदारी वा बेफिकाराय वरवीं आमच्या केअरलेसनेस वरवीं आमी कश्टां सांपडटा तिसरें आमी नियाळ करचें व्हडपणाचें चिंताप व्हडपणाचें बोगणां आनी नडतें व्हडपणाचें मनशाक कश्टार घालता चवथें दुरुपयोग वा वायट उपयोग आमी केल्ल्या वरवीं पंचवें अज्ञान आमकां कश्टार घालता सवें आमकां दिसांतल्यो शक्त्यो आमकां येवन उपात करन आमी कश्टार पडटा तर आमी कितें करयत काय म्हणलें सवाल म्हाका आनी तुका एक बरी वाट मोगाचें न्हू देवान आमकां शिकयल्लें सर्वेस्परान स्वामियान जेजून ह्या संवसारांत येवन म्हाका आनी तुका शिकयल्लें मागणें म्हाका आनी तुका शिकयलां मोगाचें न्हू जेजूक जायते कश्ट आयले जाल्यार जेजू तो देवाचो पूत जावन आसलो जाल्यार तो वचून मागणें करतालो एकसरसो येतालो मागणें करतालो आनी जैत्यवंत जातालो किर्तनगार 20व्या किर्तनांत सारक्या रितीर बऱ्या रितीर विवारसून अशें म्हणटा आकांताच्या वेळार सर्वेस्पर तुका जाप दिवं जाकोबाच्या देवाचें नांव तुका राखूं आपल्या पवित्र स्थानांतावन तो तुका मजत धाडूं आनी सियोनांतावन तुका सांबाळूं सगळीं तुजीं बलिदानां तो मनान धरूं तुज्यो होम बल्यो ताका मानवो तुज्या काळजाचे अत्रेक तो बगोवं आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सफळ करूं तुजें जैत आमी उल्हासान वखणांक फावो आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक फावो तूं मागताय तें सगळें सर्वेस्पर तुका लाभो मागणें जावन आसा एक बळादीक हातेर कश्टांत न्हू बंधनांत न्हू सुटका मेळोवंक आसचें व्हडलें हातेर मोगाचें न्हू जायते बोटी आमी पळयलें जाल्यार आमी एकानी एका रितीर सूख केल्या जावंक पुरो आमी संगती आमी पळयल्यो ह्या संगतींत आमी जायत्या जाणांनी ह्या एकानी एका रितीर कैंगी आदलोवन पडल्या जावंक पुरो पूण सर्वेस्पर देवाक मागणें केल्ल्या वेळार पवित्र पुस्तकांत जायतीं उदाहरणां आसात देवाचो आत्मो मनशाक कशें सुटका दिता जावंक पुरो झुजांत जावन जावंक पुरो पिडेत जावन जावंक पुरो आर्थीक संकश्टांत जावन जावंक पुरो हर एक तराच्या मनशाच्या कश्टांत जावन सुटका दिवंक शकचें मागण्याचें बळ आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा खेदाळा मनीस दुखेस्त काळजान मागणें म्हणटा की पाद्रापादान सांगलें वडल आराधना वेळार तुमचें पातकांच्या बोगसण्या खातीर मागा तुमचें कितें जाय तुमी दुखेस्त काळजान तुमी मागोवंक प्रयत्न करा कित्याक किर्तन 51 अध्याय 17 वाक्य म्हणटा दुखेस्त आत्मसो देवाक मानवाता तें बलिदान दुखेस्त आनी कलत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय देवाक आमी ताजें तावन बरेंपण सोडूंक
ताज्या मौन वय करूंक एक बळादी खातीर मोगाच्या न्हू दुखेस्त काळीस केदाळा मनीस दुखांनी तो सांगता सोम्या हांवें सूख केली वय हांवें विवेचना रहीत हांवें पारको नासतना हांव सीदा एका मनशाच्या मोगार पडलो एका मनशाक पाती येलो सोम्या तुजो थाळो हांवें आयकोंक ना अंतस्करणाचो थाळो आयकोंक ना बगार हांवें त्या मनशाक पाती येलो मनशा फाटल्यान गेलो वेव्हारान चलवालो संबंदान चलवालो आज हांव कश्टार पडला सोम्या म्हाका तूं आज बक्षी म्हणून जर तर आमी दुखांनी म्हणटा तर सोम्या हांवें आमचो हुद्दो आमी दुरुपयोग केलो आमचो संबंद आमी दुरुपयोग केलो आमकां मेळ्ळें बरेंपण कितें आसा तें दुरुपयोग केलें तुवें दिले अवकाश आमी दुरुपयोग केलो आमची सोबाय आमी दुरुपयोग केली आमकां मेळ्ळें बरें बरें कितें आसा तें सगळें जें आमी दुरुपयोग केल्ल्या खातीर बोगसाण सोम्या दी म्हणून केदाळा मनीस दुखांनी तो मागात जाल्यार खंडीत जावन देव ताका सुटका दिता मोगाचें न्हू अज्ञानान सोम्या जेजू तुवें वांजेल आमकां वाचूंक सांगलें आमी पुरो करूंक आमकां घंटे कटले पिक्चर पळोवंक आमकां टायम आसलो घंटे कटले उलोवंक आनी एकले विशयी उलोवंक आमकां टायम आसलो आमचें काम करूंक आमकां जाय तितलो टायम आसलो पूण वांजेल वचूंक हांवें टायम कसो ना हांवें तें ज्ञान जोडूंक हांवें टायम कसो ना सोम्या जेजू तुजें ज्ञान जोडिनासतना हांव समस्या शिरकलां म्हाका बोगस म्हळ्यार खंडीत जावन आमची दुखां सोम्या जेजू आयकतालो आनी आमकां सुटका दितलो मोगाचें न्हू सुटका दितलो आमकां केल्ल्या अहंकाराक हांवच सर्वस्व आमचे मुतावनूच जाता म्हळ्यार वडपणा वरवीं मनीस कितले मनशांनी तो आज संकश्टाक पडल्यात आज जर तर असली मनशां म्हणटात सोम्या हांव संकश्टान हांव पडलां म्हज्या वडपणा वरवीं हांव चिंतलें भारी व्हडलें मनीस म्हणून पूण आज म्हाका कळ्ळें सोम्या तुजे मुखार आमी कितेंच न्हय आज आमी दुखांनी सोम्या तुजे मुखार आयल्या दया कर आमकां बक्षी सोम्या आनी जर तर आमी मागान जाल्यार खंडीत जावन आमकां कश्टान सोम्या जेजू सुटका दिता त्या देखून सान पौल फिलिप्पिकांक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या अध्यायान 19 वाक्यांत अशें सांगता ह्या फुडें हांव संतोश पावतलो कित्याक तुमी म्हजे खातीर मागतात आनी क्रिस्ताचो आत्मो म्हाका आदार दिता देखून हें सर्व म्हाका सुटका मेळूंक उपकारतलें म्हणून हांव जाणा क्रिस्ताचो आत्मो म्हाका आनी तुका खंडीत जावन सुटका सोडवण दितलो मोगाचें न्हू केदाळा हांवान तूं मागता केदाळा हांवान तूं दिमेर पडोवन आमी दुखांनी सर्वेस्परा लागीं मागता आमी जें कितें खंयसर सुकोवन पडल्या थंयसर आज आमी विनवणें करना सूख आमचें खंयसर जाल्या ह्या फाटल्या 5-6 संगती आमी नियाळ्ळ्यो ह्या संगती विशीं आमी नियाळ्या आनी सर्वेस्परा लागीं मागया सर्वेस्परा ह्या कश्टान हांव सांपडलां म्हजें कुटुंब कश्टान सांपडलां म्हजें संबंदीत सांपडल्यात आपूण सांपडलां म्हणल्यार त्या दुखान मनशां केदाळा मागोवंक जातात की सर्वेस्पर देव आमकां सुटका दितलो आनी आमी संतोशाची मेटां काडूंक पावतले देवाचो आत्मो एक बळादीक आत्मो मोगाचें न्हू देवाचो आत्मो आमकां सुटका दिवंक शकता आनी थोड्या दिसांनी आमी फेंतेकोस्ताचें आचरण करूंक वता आसतना पवित्र आत्म्याच्या चड आनी चड सक्तेन भरल्या वरवीं सुटका आनी सोडवण बरोवंक आमकां शकता आनी तो आत्मोच म्हाका आनी तुका क्रिस्ताचो आत्मो म्हाका आनी तुका सोडवण दिवंक शक्य आसलो मुखल्या दिसांनी आमी नियाळ करता आसतना देवाच्या ह्या बळादीक आत्म्या विशयांत आमी नियाळ करूंक वतले पूण आज हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करता कश्टांक आमी खंयसर आमी सुकोवन पडल्या विशयांत नियाळ करया देवा लागीं बोगसाणें मागया आनी देवाचो आत्मो आमचेर देवून येवन आमकां सुटका लाभूं दी म्हणून दीनपणी ह्या घडये आमी मागया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. फाटल्या हप्त्यान शालोम प्रेयर मिनिस्ट्रींतल्यान मेळिल्ल्या उपकारा खातीर देवाक अर्पण जावन ही टेस्टिमनी हांव तुमचे मुखार दवरतां. पुढचे ब्रेस्तारा दीस आमी आमच्या जाग्यार दोरो बांदता आसतना शेजारच्यांनी येवन म्हज्या न्हवऱ्या गाड्यान झगडें केलें. झगडें करतना म्हजो न्हवरो कांयच उलोवंक सोडना घरा येवन म्हज्या पुताक सांगूंक लागलो अशें अशें ती झगडें करता म्हणून. त्या वेळार म्हज्या पुतान सांगलें पप्पा तूं उलोवंक वचनाका म्हणून आलो आनीक म्हजो पूत क्लासीक गेलो. क्लासीक गेल्या उपरांत म्हजो न्हवरो परत सकयल तोटा गाड्या गेलो आनी ताचें काम दोरो बांदूंक दोरो बांदतालो. तेन्ना परत आनी परत ही सकयल वचून तोटा गाड्या वचून इरिटेट करताले आनी म्हज्या न्हवऱ्याक गाळयो सोमताले पूण म्हज्या न्हवऱ्यान कांयच उलोवंक सोडना. तशें
गालाटो सोड जालो म्हजो न्हवरो कांय उलोवना गालाटो सोड जालो ती नाका जाल्या उतरांनी कितें अळशीक उतरांनी ती उलयताली म्हजो न्हवरो मागीर 11 वरार घरा येताना तिणें मामूल वाट तिणें ब्लॉक केल्या कितें आडकाना आनी लांकुडांनी घालून तेणें कितें ब्लॉक केलें पळोवन म्हज्या न्हवऱ्यान फोन करून म्हज्या भुरग्यांक सांगलें म्हज्या भुरग्यांनी इतलेंत सांगलें पप्पा कालेंय करून दी तूं कालेंय जाल्यार उलोवंक वचनाका आमी आसा आमी पळयता तूं वोगोत राव म्हणून म्हजो न्हवरो वोगोत रावलो मागीर म्हज्या पुतांनी म्हाका फोन केलें मम्मी तिणें अशें केलां काय कालें करीचें म्हणून हांव आतां घरा येता म्हणलो म्हजे दोगी पुतू व्हडलो पुतो ऑफीस सोड न्हू दनपारा घरा गेलो आनी धाकटो पुती क्लास शितावन घरा गेलो घरा वयताना हांवें भुरग्यांक इतलें सांगलें आळे तिणें कालेंय करून दी तुमी उलोवंक वचनाकात आनी कालेंय तिणें वाट ब्लॉक केले जाल्यार तुमी ते वस्तू आपडूंक वचनाकात तुमी विडियोज काडा आनी फोटो काडून तिच्या दुवेक धाड म्हूण सांगलें म्हजे पूत विडियोज आनी फोटो काडटाना ही येवन आनी म्हज्या पुतां कडेन झगडे करूं लागले आनी मारूंक आयले म्हज्या भुरग्यांक तितलें जाताना हांवें म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांनी फोन करून सांगलें मम्मी ती अशें उलयता नाका जाल्यार उतरांनी उलयता कालें करीचें म्हणून हांवें तेन्ना भुरग्यांक वोगो रावंक सांगलें आनी तिच्या दुवेक फोन करून सांगलें आळे 3 म्हयने जावन तुजी माय अनावाश एका कारणाक झगडे करून येता तुमी विसारलो जागो विसारलो वाटो पुरो सोडून दिलो खंयच्या कारणा खातीर जर तर तुमकां ती वाट जाय जाल्यार हांव सोडून दिवंक रेडी आसा पूण हांव तुमच्या सुवातेक थोडे वाटो विसारता म्हाकाय तुमी सोडून दिया आनी रेकॉर्डार घालून दिया रेकॉर्ड करून दिया म्हूण सांगलें ते ताळें ती ओप्पाली नात ताणें म्हणलें की वणी म्हाका घरा येवंक जायना हांव एका फंक्शनार आसा म्हणून ताका हांवें इतलें म्हणलें तुमी प्रॉब्लेम क्रिएट करतात पूण तुमकां सॉल्व करूंक जायना जाल्यार क्रिएट करूंक वचनाकात म्हणून हांवें सांगलें पूण हांव तेदो सोसणीकायेन रावलें हें सोसणीकायेन रावंक म्हाका एक देवान दिलें वर्तें देणें म्हूण येता ताच्या 2 दिसां पयलें म्हाका बुधवार आनी ब्रेस्तारा दीस म्हाका म्हज्या अंतस्करणांत चयतालें की रोमन चॅप्टर 5 वर्सेस 4 थंय हांव कालें की वाचया म्हणून बगतालें हांवें ब्रेस्तारा दीस सकाळीं म्हज्या डेली मागण्या वेळार बायबल काडून वाचता आसतना म्हाका तेंचो शब्द मेळ्ळो की सोसणीकाय आमची तिरासान पारकूंक पावता आनी तिरासान आमच्या बरवशाचें मूळ जावंक पावता म्हणून आमी जाणाव असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणें म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वचला वय मोगाचें वो एक शब्द म्हाका रोमन चॅप्टर 5 वर्स 4 हो शब्द म्हाका एक कितेंगी सोसणीकायेन रावंक म्हाका देवान एक बेसांव दिल्लें म्हणून सांगयत ह्या शब्दा मरिफात हांव मागीर प्रॉब्लेम सॉल्व जालें मागीर सांज जाताना ऑटोमॅटिकली ताचे दुवेचे फोन आयले गय म्हज्या भुरग्यांक आमी आतां घरा येता म्हणून घरा आयले ताच्या पयलें आमच्या भयण सिस्टर वेलेटाक हांवें फोन करून सांगलें की आमच्या घरा अशें प्रॉब्लेम जाला प्लीज आज संजे 5 वरां शालोम प्रेयर आसा त्या प्रेयरा वेळार म्हजे हें प्रॉब्लेम खातीर मागा आनी हांव संजे भितर बऱ्या रितीन इत्याद जायचें म्हणून मागा आनी जातलें म्हळ्यार पातयेनी बरोवसो म्हाका आसा म्हणून सिस्टर भयणीन म्हाका तशेंच धैर्य दिलें की आमी मागता धैर्य कांय कांय जावचें ना म्हणून तशेंच तिणेंय सांगलें मागीर म्हाकाय एक पातयेनी आलो देवाचेर विश्वास आलो ताचे उपरांत हांवें फादर अनिल आल्फ्रेडाक फोन करून सांगलें अशें प्रॉब्लेम जाला तुमी प्रेयर करा म्हणून इमिडिएटली ताणें तांचें मागणें बसयलें हांव आज वचना फादर रोशन येतलो तरी पूण हांव मागता म्हणून तांचेंय मागणें बसयलें तुमच्या सर्वांच्या मागण्यांद्वारे त्याच दीस संजे ब्रेस्तारा संजेर अरावंड 6:30 अरावंड 6:30 वरार हें प्रॉब्लेम बऱ्यान इत्याद जाला आनी कोणाची सूख आसा म्हणून सांगून दुवेन आनी नात्रांनी तिका एक्सप्लेन केलें आनी त्या प्रमाणे ती दुव आनी नात्रां आवयकत उलयली आनी आमची सूख ना म्हणलें आनी कितेंय आसल्यार आमकां फोन करून सांगा आमी मुखार येवन समाधान करया म्हणून ताणें सांगलें आमकां येदें व्हडलें आजाप तुमच्या मागण्यांनी देवान म्हाका केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता आनी तशेंच ह्या शालोम प्रेयरचे मिनिस्ट्री जावन डायरेक्टर जावन आसच्या फादर अनिल आल्फ्रेडाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसां वावरान देव तांकां राखून दी सांबाळून दी लांब फाव करून दी म्हणून मागता तशें देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर MP नोरोना आनी सर तांच्या कुटुंबाक तांणी म्हजेर दवरल्या मोगा खातीर अभिमाना खातीर हांव तांकां आभारी जावन आसा आनी हर एका घडये तांणी म्हजेर मोग आनी मागणें म्हजेर बसयल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता देव बरें करूं. Let us surrender to the mighty Lord. Let us surrender all our intentions, all that we desire. Every individual who has
asked and sought for prayers, let us bring them to our mind. Let us bring all the people who are around us suffering in ailment and those who are having health issues. All the situations and the problems which seem impossible to the eyes of man, where different blockages and instances are taking place which are blocking or taking away our blessings. Let us surrender to the mighty Holy Spirit that His wisdom and His guidance may lead us. Lord, we pray right now for all of us and our families and those who are watching online, and to all the people who are located at different places whom we have surrendered unto you during this prayer. Jesus, with your mighty touch their lives, transform their lives, heal their lives. Lord, we pray against all the blockages in their life. May the fire of God touch it and burn it. Lord, we pray for all the instances which are beyond our control. We pray for all the situations which are against us. Lord, we pray for all the circumstances that are against us, our feelings and our emotions, feelings of worry, tension, loneliness, anger, hatred in our lives. We surrender unto you. Lord, as we surrender to the mighty Holy Spirit, may the Holy Spirit bring healing and deliverance. Lord, we pray through your precious blood, cleanse each person whom we have surrendered and our families. Lord, we also pray for our enemies. Let their hearts be transformed right now by the precious blood of Jesus. Lord, as we are surrendering and praying unto you, may your mighty power touch all the individuals whom we have prayed for, who are located at different places. Right now, may the power of God fill their lives, transform their lives. Let their burden be taken away by the mighty name and the blood of Jesus. May they be set free by the mighty name of Jesus. In your mighty name we are praying. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Very God, Jesus, oh God, Jesus, praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. तस पवित्र आत्म्या कमी मागून गावया आमी गीत पाण संको 107 107. पवित्रत्या आमचे देवोने पवित्रत्या आमचे देवोने पवित्रत्या आमचे देवोने आमचे देवोने आमचे देवोने आमचे देवोने आमचे देवोने पवित्रत्या आमचे देवोने पवित्रत्या आमचे देवोने बापाच्या आज्ञा आमचे देवोने बापाच्या आज्ञा आमचे देवोने जेजूच्या आज्ञा आमचे देवोने जेजूच्या आज्ञा आमचे देवोने स्वतःच्या आज्ञा आमचे देवोने
आमचे देवने आमचे देवने आमचे देवने आमचे देवने आमचे देवने पवित्रत्या आमचे देवने सांगता म्हणूया पवित्रत्या आमचे देवने हालेलुया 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 The Lord is showing a person who is filled with fear. The fire of God is touching the person. The Lord is showing, I am burning all your fear with the fire. The Lord is also touching a desperate woman who is praying for a situation to change. And there are circumstances which seem that nothing is happening. The Lord is telling, my time is perfect. Trust in me and I will do wonders in your life beyond what you can imagine. The Lord is also showing right now someone who is in financial bondage. I am your Redeemer. I will set you free. I see the Lord is showing to an individual that you desire a lot of wealth, but the Lord is telling, come unto me and I will fulfill your heart's desire. Lord, we surrender and we pray for ourselves and all those who are sick, especially the doctors and those who are taking care of the sick at different places, those who are taking care of the wounded. Lord, we also pray for the spiritual wounds in our lives. May your fire come and cleanse every wound. Lord, we speak fire upon our lives. We speak fire upon this nation. In these elections, may your mighty grace and your mighty hand be shown in this nation. Everywhere where the people are persecuted, may your spirit protect, lead and guard. Lord, we also pray for all the individuals, for them to receive the divine gifts and the fruits of the Holy Spirit. Lord, may your gifts and the fruits whom you have given to the people who are listening to this prayer be activated in their lives. And we pray for those whom have not received the gifts. Let them receive the gifts by the mighty name and the blood of Jesus. Lord, we pray that your mighty spirit may move in their life. Let there be a supernatural change in their life. We pray specially through the intercession of Mother Mary in this month of May, that the lives may be transformed. Let there be a supernatural breakthrough in the lives of the people. We also pray for all the individuals who are having special devotion to Mother Mary, and those who are praying to Mother Mary right now. May in their life there be supernatural transformation, and in this special month may Mother Mary do something supernatural in their life. Mother Mary, through your intercession, we pray for the people everywhere where there is a blockage of finance, of prosperity, of difficult situations in the families. Let there be a divine set free, and through your intercession to Jesus and the Father, let there be a divine set free, and let them experience this divine set free. Jesus, in your name we pray to the Father.
जेसू मोऱ्या घोड्या जेसू स्वाधी पोळ्या सर्गी तावतो धेरो सोदू माका आयो पोळ हांव दिशेली तुका सुकोन गेली उजेता और म्हाका सुम्या मुखार तिंबी आनी ह्या घडये आमी आसा ह्या घडये त्याचं सुम्याचे हजरपण आमच्या हर एकल्याच्या मध्ये आमी बघता आसतना ह्या आराधनात भाग घेवन आसच्या हर एका व्यक्तीन ताच्या जिवितांत त्याचं सुम्याचे हजरपण आमी बघता आसतना एक घडी पर त्याचं सुम्याच्या पांयातळी आमी रावचे प्रयत्न आमी करया तसो जेजू ह्या घडये उंड्या रुपी आमच्या हर एकल्याच्या जिविताचेर नदर घालता आमच्या जिवितांत कितें घडोवन आसा आमच्या जिवितांत कितें जावन आसा म्हज्या मतींत कसली चिंतना गोवन आसात म्हज्या काळजांत कसले रितीचें भें आसा म्हज्या कुडींत कितें जावन आसा सगळें सोमी ह्या घडये जाणा आनी ह्या घडये तें सगळें सोम्याच्या पांयातळी आमी समर्पण करचें प्रयत्न आमी करया आमच्या जिवितांत घडोवन आसा तें सगळें मोगाचें इश्टानो म्हज्या जिवितांत असो संतोष ददोसकाय समाधानाचे घडी म्हज्या जिवितांत अशी दुखाची सलवणेची पिडेशिडेची अडचणीची घडी म्हज्या मतींत अशे नाना रितीचे चिंताप दूख बेजाराय आटेविटे टेन्शन सगळें म्हज्या काळजांत आसा तें भें भिरांत सगळी म्हज्या कुडींत आसा ते नाना रितीची पिडा कश्ट दूख सगळें ह्या घडये सोम्याच्या पांयातळी आमी हाडचे प्रयत्न आमी करया हे समर्पण जावन दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक मानवोवचें हे समर्पण जावन दी सोम्याची कृपा आमच्या कुडींत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करचें हे समर्पण जावन दी सोम्याची बेसांवां आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत वळोन येवच्या कादाराची जावची ह्या घडये तस सोम्याचे संगतपण तस सोम्याचे हजरपण आमच्या जिवितांत आमच्या कुडींत आमच्या मतींत आमच्या काळजांत ह्या घडये बघया आणि तस सोम्याक आमचे सर्वस्व ह्या घडये समर्पण करया सर्वसानिता सर्वसानिता सगळं स्माका सोडवणारा हांव समर्पिता सर्वसानिता सर्वसानिता सगळं स्माका सोडवणारा हांव समर्पिता तस सोम्याचे हजरपण आमी बघून आसा ह्या घडये म्हाका कितें जाय सोम्यातान कल आदार कली कृपा मजत म्हाका ह्या घडये गरज आसा मोगाच्या इश्टानो ह्या घडये सोम्यातान मागोन घेवया मागया आमी आमच्या विविध गरजां खातीर आमच्या विविध तेसामां खातीर विशेष करून ह्या घडये आमी मागया प्रत्येक करून मोगाच्या इश्टानो पावसाची गरज आमकां आसा हे वातावरणा वरीफात विशेष करून आमकां हर एकल्यांक विविध रितीच्या अडचणींनी आमी जिवन आसा प्रत्येक करून कठीण धाव वत आनी ह्या वताच्या धावेच्या कश्टांत हर एकलो व्यक्ती कश्टून आसा ह्या घडये सोम्या तुजी मत विस्नार आशिर्वादा ह्या आमच्या गांवाचेर वत म्हण आमी मागता विशेष करून सोम्या तुज्या पांयातळी उबे रावन आमी मागता सोम्या बऱ्या पावसाची गरज आमकां आसा ती गरज आमच्या पंथाक पावय कशें तुवें
तुझ्या लागी मागल्या हर एका व्यक्तीक बावाडतान मागल्या हर एक गरजो पंताक पावयले बरी सोम्या त्यास बावाडतान आणि त्यास पातयेन आणि ह्या घडये सोम्या तुझे मुखार दिंब्यांनी पडून आम्ही मागता आमच्या गरजांक तू पाव प्रत्येक करून बरो पावस आमकां तो धाड उदकाचो तात्सर आसा तो पयस जावन दी आमच्या दिसपट्ट्या जिविताच्या हर एक गरजांक गरज आसचें तें उदक दराळ मापान सोम्या फावो कर म्हणून आमी ह्या घडये दिंब्यांनी पडून मागता तू मोसो इश्ट मोगासो हर एक करचे म्हाका पावसो तुझे रावपाक येता तुझे रावपाक येता जेसू मोगाडा तुझे रावपाक येता जेसू मोगाडा कर्साची ओडा आमची आयल्या वेळा तुझे रावपाक येता जेसू मोगाडा ह्या घडये सोम्या प्रत्येक करून ह्या आराधना वेळी विशेष करून आम्ही मागता पिडेस्त भाव भयणी खातीर मगळा जेजू ह्या घडये आराधना वेळार आमचो पंगड विशेष करून देवाची मजत ह्या घडये मागता हर एका पिडेस्त भाव भयणीचे ह्या आराधनांत भाग घेवन आसच्या हर एका व्यक्तीच्या मतींत काळजांत आसा तें भें सोम्यातून आपयस कर प्रत्येक करून जी कोण बऱ्या भलायकेच्या देण्या खातीर ह्या घडये मागोन आसात सोम्या सर्व तांचे इरादे सोम्या तुझ्या पांयांतळे आमी समर्पण करता बावाडतान आनी कलतेपणान सोम्या मागले उपकार तूं आमकां दिताय त्याच पातयेन बावाडतान सोम्या बऱ्या भलायकेचे देणे ह्या घडये मागोन आसच्या हर एका व्यक्तीक तूं फावो कर म्हूण आमी मागता पिडा शिरा मनशा जिवीत असो वांटो जाला सोम्या हर एका व्यक्ती नाना रितीच्या पिडे नाना रितीच्या कष्ट आनी कष्टून आसा हर एकल्याच्या कुडींत नाना रितीचे कष्ट दुख बेजाराय आटे विटे सोसून आसा ह्या घडये सोम्या हर एका पिडे नाना रितीच्या पिडेन कष्ट नासच्या हर एक आमच्या भाव भयणीक तुझ्या पांयांतळे मी समर्पण करता आशीर्वादित कर सोम्या तांचे जिवीत ह्या घडये सोम्या बऱ्या भलायकेच्या देण्या खातीर जी कोण मागोन आसात हर एकल्याक बऱ्या भलायकेन तांकां तूं बर तुझ्या रक्तान तांची कूड पवित्र कर तुझे रगत तांच्या कुडीच्या शिरांनी बाळोवन दी तांचे गाय तूं थांबय तांची पातकां तूं बोगस तांचे जिवीत सोम्या तुवें बसयलेल्या त्या समाधानान भरलेलें जावं दी तांची कूड सोम्या पवित्र आत्म्यान भरलेले घटमूट जावच्या आदाराची जावं दी विशेष करून सोम्या बऱ्या भलायकेन हर एकल्यांक तूं बर म्हूण सोम्या ह्या घडये आमी मागता दया तुझी ताकय मुचेर ये सोम्या कित्याक तुजेरस हांव पातयेवन आसा अपोडाणी गुण कर म्हाका हे दनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशिवला ह्या घडये सोम्या आमी विशेष करून मागता आमच्या भुरग्या बाळां खातीर आमच्या युवा जनां खातीर विशेष करून सोम्या नवे शैक्षणिक वर्स आरंभ करच्या नव्या हुंबरार्थी आसत आसता तांचे संगतात राव बऱ्या शिकपाचे तांणी जैत व्हरूंक बरे शेगुणाचे जिवीत आनी जिवंक सोम्या आशिर्वादीत कर प्रत्येक करून नव्या कामाच्या सद्यर आसच्या हर एका व्यक्तीक बरें काम तूं फावो कर प्रत्येक करून विशेष करून आमच्या लागीं मागोंक सांगलेले आसात तांच्या हर एकले गरजो सोम्या ह्या घडये तुज्या पांयांतळे आमी दवरता विशेष करून युवा जनां खातीर आमी मागता सोम्या तांचे जिवीत तुज्या बेसावांनी तूं सोबय थोड्या दिसांनी तांणी नव परीक्षा बरोवंक आयती जाता आसतना तांचे सांगता तूं राव सांगत आस विशेष करून सोम्या ह्या संवसारांत आसच्या सरितीच्या नाना रितीच्या खोट्या वटण्यात तांकां तूं बचाव कर तांचे जिवीत पवित्र कर तांचे जिवितांत सोम्या तूं तांचो आधार जा विशेष करून सोम्या खोट्या वटण्यांतले तांणी पयस रावोंक तुजे बरी विशेष करून बऱ्या जिविता मुखांतर तुका साक्ष दिवंक सोम्या ह्या घडये हर एका युवा जनांक तुज्या आशिर्वादान आनी कृपेन बर म्हूण आमी मागता राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या राख म्हाका
तूं रक्तांका सोम्या रक्तांका तूं रक्तांका सोम्या हरे दीस रे घडी तांचे संगी रावण रक्तांका तूं रक्तांका सोम्या या घडये सोम्या ह्या आराधनांत भाग घेवची आमी सर्व आमचेच खातीर एक घडीभर आमी मागता सोम्या आमच्या जिवितांत कितें घडोवन आसा सगळें तुजे मुखार आमी समर्पण आमी केलां जे कितें आमकां जाय सोम्या तूं ह्या घडये फावो कर जी कृपा जी मजत जे देसावा खातीर ह्या घडये हांव मागोन आसा सोम्या ह्या गरजान आमकां तूं पाव म्हूण आमी मागता म्हज्या कुटुंबाचे देसावा आसूंक पुरो म्हज्या भुरग्यां बाळा खातीर म्हजी देसावा आसूंक पुरो म्हज्या वावरा खातीर म्हजी देसावा आसूंक पुरो म्हज्या भलायके खातीर म्हजी देसावा आसूंक पुरो नाना रितीच्या अडचणेच्या वाटेर आमी सोमकोन आसा ती देसावा आसूंक पुरो नाना रितीचे कश्ट म्हज्या जिवितांत आसात थंय देसावा आसूंक पुरो सोम्या ह्या घडये म्हज्या जिवितांत कितें गरज आसा ते गरज जाय आसा ते सगळे सोम्या तुजे मुखार हांव समर्पण करता आशिर्वादीत कर सोम्या आमचे जिवीत आशिर्वादीत कर सोम्या आमचे मागणे आमच्या गरजांक तूं पाव आमच्या कश्टांक तूं स्पंदन कर आमच्या जिवितांत अशें बरादीक वजें पयस कर सोम्या ह्या घडये दिंब्यांनी पडोवन जें कितें तुजी परजां मागोन आसा तें सगळें तांकां फावो कर म्हणून ह्या घडये सोम्या तुजे मुखार परत हांव मागता जिनियेन म्हज्या ये जिनियेन म्हज्या जेसू सोम्या जेसू आजच तूं ये जिनियेन म्हज्या सोम्या तूं ये कुटुंबान म्हज्या सोम्या तूं ये घरान म्हज्या सोम्या तूं ये कश्टान म्हज्या सोम्या तूं ये जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी आयती जावया येद्या बोड Sacramental सस्तानामान कोरुया पूर्विल्यात्य रूपबद्ल नव्योनीति आगर्या Sulbondecha escapisha Bavatace boldivia Sushi Papa Deshin Sputa Ullasani Stutisam Putri Mahima Sasna Sasna Ekastaya Harsita Duka Duka Incha Spirita Sama Sami Navarta Amen सोम्या जेजू क्रिस्त या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना